नांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो व्हड जेजून शिसांक म्हणे, हो म्हजो उपादेश, हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत. तुमी भायर सन वचून फळ दिसय, उरचें तसलें फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. देवाचें उतर हें. बसया. लग्नाच्या साक्रामेंत तातूं एकवटून कुटुंबाची वेत प्रारंभ करच्याक ह्या वेदी समकर हांगासर आसच्या जेविल्लें आनी शेरिल्लें. हांवें कितें सांगचें म्हणून चिंतून आसुल्लो. तें आरंभ करच्या पयलीं हांकां इल्लें सवाल विचारया, कित्याक दोगांय हांसून आसात. खंडीत जावन जाप मेळटली म्हणून चिंता हांव. कालच्या राती शिराधरीचो पावस आसुल्लो, देखून दग नातल्ली, बरी न्हीद जाल्या म्हणून चिंता. हय मू जाल्या. तुमी कित्या खातीर हांगा आयल्यात? सिंपल क्वेश्चन पयलें. कित्या खातीर हांगा आयल्यात? कश्टां दिसता, चिंतूंक पडलीं दोगांय. टुडे इज युअर वेडिंग डे, रायट? कित्या खातीर आयल्यात? टू रिसीव द सॅक्रमेंट ऑफ होली मॅट्रिमनी. वैगी उलयना, शेरील उलयना, एकल्याक सोंड दिला दिसता उलोवंक आज. काजाराचो सॅक्रमेंट स्विकार करच्याक तुमी हांगा आयल्यात. वॉट ब्रॉट यू टुगेदर? You could have selected anyone else. What brought you together to this church to be united with Cheryl? इल्लें कस्तां तांकां इल्लें कस जाता काय एक्सपिरियन्स आसली तुमी सांगयेत. कित्याक दोगां जोडी आल्तरी मुखार लग्नाचो सॅक्रमेंट स्विकार करच्याक सांगाता येतात. मोग न्हय, तेंच आमी आयकल्या आयच्या पयल्या वाचपान कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांव पावलो मोगा विशयांत वर्णून गेलो. हांगासर किर्तन गावंक आयिल्लोय मोग सर्वेस्परा म्हणून ताणें मोगा विशयांत गायलें. तुमकां ताची विसर पडली की सुरू जावचे पयलें विसर पडोंक ना. द लव दॅट यू हॅव सीन अँड यू आर गोइंग टू विटनेस ऑल थ्रू आउट युअर लायफ, दॅट हॅज ब्रॉट you together to this holy Eucharistic celebration in which you are going to be wedded as husband and wife. Isn't it? होय मू? तर हो मोग खंय जावन येता? आनी सवाल विसर वचना, कित्याक म्हळ्यार आनी सवाल विचारल्यार तांचे घाम सुट्टा. आज तो दीस तांकां आमी उपाद दिवचे न्ही. आनी चडावोच जावन काजाराचो शिरमावन दिल्लो, काजाराची जोडी आयकनात खंय. मागीर आयकता म्हणून चिंतचें तांणी, आमी व्हिडिओग्राफी करता, रेकॉर्डिंग आमी पळयता म्हणून. रेकॉर्डिंग तुमी प्ले करतानाय मिसांत काजाराचो शर्मा येता आसतना फॉरवर्ड करतात, मागीर उपरांत बास दितना मात्र येतात आनी परतून फॉरवर्ड करून हॉलाक वेतात. वय मू? वय मू? आज इल्लें आयकोंक जाय तुमी, त्या खातीर सांगलें हांवें आज तुमी आयकोंक जाय इल्लें. दोगांची काजाराची दोतोन जाल्या मू? जाल्या. थंयसर तुमकां कितें सांगलां तें गरजेचें आनी परतून तुमकां तें आयकोंक मेळना. देवान आपल्या मोगाचें प्रतिरूप जावन मनशाक ह्या संवसारी रचलो. God created human beings in his own image and likeness so that they may be embodiment of his love. ताचो मोग ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक जाय जाल्यार आनी एका व्यक्तीक आमी पळोवंक जाय. देखूनच आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणालो,
हांव तुमकां एकच उपादेश दिता एकामेकाचो मोग करा. मोग करीत जाल्यार आनी एका व्यक्ती विशीं आमकां जाणा जावंक जाय आनी एका व्यक्ती थंय आमी देवाचे मुखामळ पळोवंक जाय त्या मात्र आमी मोग करता. दॅट इज वॉट गॉड इंटेंडेड. एवरीवेअर देर शूड बी लव. आणि तो मोग बाप पूत आणि पवित्र आत्मो एक जावन ते सांगातपणांची येतात. मोगाचे पहिले कुटुंब जावन आसा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे. त्या मोगाच्या बांदान ती एकवटून आसात. तेच कुटुंबाचे प्रतिरूप वा देख घेवन तुम्ही फुडें कुटुंबाची वेत जियोंक येतात. आणि मोग जावन आसा त्याय कुटुंबाचो तुमकां बांदून दवरता तसलो एक गांच. ती गांच केन्ना सोडूंक ना. That is a knot. Love is a knot which brings you together and keeps you together all throughout your married life. तुम्ही तुमच्या दोतोनी गेल्ल्या वेळार दोन संगती तुमकां सांगल्यात मोठ्यान तुमकां विचारता पुरतो हांव. दोन संगती खंयचे गे म्हळ्यार काजाराचे उद्देश खंयचे. तुम्ही हाच्या पयले मस्त वर्सां आदी दोतोनी गेल्ल्यात आसो पुरो तुमकां रिवायज करी येता. काजार जावच्याचे दोन उद्देश खंयचे. What are two main purposes of marriage? काले सांगलां आउट ऑफ सिलेबस की सीईटी पर काल एक्झाम झाली ताणे दिला नाही 23 मार्क्साची क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस म्हणून अशी आउट ऑफ सिलेबस की व्हॉट आर द टू पर्पसेस. Unity and indissolubility. That is what was told. I hope anywhere you attend marriage preparation course, they will mention these two things. का जर जावन आसा तुम्ही तुमच्या जिवितांत एकच फुटी जावचें. तुम्ही दोगांय मोगांत एक वडतात आणि हो बांद एक पोटी आसां खातीर जाल्लो तो कोणाच्यानी मोडूंक जायना. जें कितें देवान जोडी केला तें मनशान मोडू नये म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. या जगाच्या मणियारपणाकाल तुम्ही लग्नाच्या सक्रामेंतांत एक वडतात आणि हो सक्रामेंत तुटोंक सादत ना. फेविकॉलाचे आदीं पयले गडबडेस येताले उदका भितर चेर घालना हस्तीन ओडल्यार तें फुटकें जायनातलें. तसलो बांद काजर असो जावन आसा. वन्स यू आर वेडेड टुगेदर यू आर वेडेड फॉर लायफ. ते तुम्ही उडास दवरूंक जाय. दुसरें आसा उद्देश. देवान जर ह्या काजारी जिवितांत तुमकां कितेंय बेसांवां दिवन फळां दिल्यांत ती मोगान तुम्ही स्वीकार करूंक आसात आनी ती तुम्ही क्रिस्ती भावार्थांत देवाक मानवत असलेलें जिवीत जियोन तांकां तुम्ही वाडोवंक आसा. हे जावन आसा दोन प्रमुख उद्देश तरी एक लग्न सक्रामेंतांत एकवटतले आनी समजून घेवचे जाल्ले. सो दीस इज अबाउट लिटल थियरी. आमी इल्ले मुखार या. पावस आयला न्हय काल हेणें पुरा तोंडांतल्यान उदक वळोवन वेतालें. काजरी जिवीत म्हळ्यार दोगां कुटुंबाची दोन पंथांतावन तुम्ही लागीं येतात. वय मू न्हंय पळयल्या की कितले जाणांनी न्हंय पळयल्या. थोडं वचपणी पळोवन आसतात सकल व्हड म्हणी पळयला की हां ते म्हणी पळयला आनी ताका उदकय तोंडान बरसता. पावस पडले उदक तोंडांतल्यान तेणे हेणे घेवन बरसता. न्हंयचें उदक वळोवन खंय वता दर्याक वता न्हय. हां सो दर्यो जावंक जाय तुमच्या काजार जिविताचो मोगाचो वाडो. आज एक न्हंय चेविनाच्या रुपार येता तर आनी एक न्हंय शेरिलाच्या रुपार येता. खंय तुम्ही भेटल्यात वळोवक जाली मोग उपजलो ल्हानशी फुटली जर ती वळोवंक सुरू जाली आनी आज न्हंय जावन तुम्ही ह्या देव तेंपलाक आयल्यात. आज तुम्ही दर्यांत गडसतात. दर्यान गडसत आसतना ह्या न्हंयचें उदक भरता त्या न्हंयचें उदक भरता. मागीर थंयसर खंयचें उदक खंयचें न्हंयचें म्हणून सोदून काडूंक जायना. जाता की जायना. तशें तुमचें काजरी जिवीत आज सावन आरंभ करचें तुम्ही त्या मोगाच्या वाळ्यांत तुमकां वळोवंक सोडूंक आसा. मोगाच्या वाळ्यांत वळोवंक सोडटा आसतना आमी म्हणटा दर्याच्या वाळशाच्या वाळ्याच्या विरोध उपेवचे कश्ट. मॅरिड लाईफ इज नॉट इझी. सगळ्या सांगू पुरो काजरी जिवीत सुलाभ म्हणून हांव सांगता काजरी जिवीत सुलाभ न्हय. यू आर गोइंग टू मेक अ डेलिबरेट चॉयस फॉर युअर सेल्फ टुडे. तुम्ही तुमच्या जिवितांत जाणा आसून एक विसवण करतात. साबारी काजरी जिवितांच्या लोकांचे जिवीत तुम्ही पळयला. तांचे काजरी जिवीत पळयला. जावं पुरो 50 वर्सां काजरी जिवीत जियेल्ल्यांचे जिवीत तुम्ही पळयला. You have verified all the possibilities and today you are making a deliberate choice for yourself to be husband and wife and it has got its own challenges. पूण चॅलेंजेस म्हणल्यार अक्षर आमकां भियोवची गरज ना. आमी ते चॅलेंजेस विन जावंक साद आसा. दिस डेलिबरेट चॉयस नॉट ओनली फॉर कमिंग टुगेदर. हे बीन सोडून तुम्ही सांगात येवच्याक मात्र न्हय. ही बीन सोडून तुम्ही द डेलिबरेट चॉयस शूड बी टू लव इच अदर
The deliberate choice should be to forgive each other. Deliberate choice should be to understand each other. म्हणजे तुम्ही दोघांनी मोग करूंक विसवण करूंक आसा, एकामेका बोगसूंक तुम्ही विसवण करूंक आसा, एकामेका समजून घेवच्याक तुम्ही विसवण करूंक आसा. त्या खातीर हांवें म्हळें वड्याच्या विरोध उपयोगचे कश्टांचे. काजरी जिविताच्या पयणार आमी जियेत असताना ल्हानच्या संगतीमध्ये तुटफूट येता, ल्हानच्या संगतीमध्ये राग सडता. आणि पयलें आमी म्हणटा सांगाता जियोच्या कुटुंबांत हे सकड सुलाबेन सुदारचेताले. आज विंगड जियोच्या कुटुंबांत इल्लेशे येना फुडें जावन गेले मागीर म्हाका जायना, म्हजे लागीं म्हजें काम आसा, म्हजे लागीं पयशे आसात, हांव विंगडच रावतां. यू आर मॅरीड नॉट फॉर दॅट सेक, यू आर मॅरीड टू लिव्ह टुगेदर टू द एंड ऑफ युअर लाईफ ॲज हजबंड अँड वाईफ. तेवढं असतो बरा. काजरी जिवितान चॅलेंजस कंडिती आसात, पूण ही चॅलेंजस तुमच्या मोगा वरवीं जिखूंक साद आसा. त्या वड्यांत वळता आसतना ताचे विरोध उपयोग कश्टांचे, पूण दोगांनी हात सांगात धरून उपेतात जाल्यार खंडीत जावन तुमी पोंताक पावतात. यू आर नॉट गोइंग टू लेट अनदर पर्सन ड्राउन इन द flow of the marriage that I am speaking now. You are going to hold each other together and you are going to swim together to the other end where you will live a happy life. खाजरी जिवितांत संतोष जाय तर पयल्यान म्हजें म्हणलें सोडूंक आसा, पूण आसतो बरा म्हजें म्हणलें सोडूंक आसा, आमचें म्हणलें आमी घेवंक आसा. आणि एका व्यक्तीने जायते ऊण आसूं पुरो आणि एका व्यक्तीने जायते उणेपण आसूं पुरो तेंच पॉयंट करच्या बदलाक ताचे ती आसलें बरेंपण वेचून काडूंक प्रयत्न करा. तर एक फावटी कितें जाता आसतना फकत बरें मात्र वेचून काडा, बरें मात्र उलया. आणि एका व्यक्ती विचांत शेजारची तुमच्या कुटुंबीदारां कोणी कितेंय सांगतात जाल्यार ताका तुमी कान बंद करा. पयलें वचून तुज्या न्हवऱ्या लागीं तूं विचार जें कितें घडना तें सत घे न्ही, तूं वचून तुज्या बायले लागीं विचार. आनी एकल्याक आयकून तुवें डिसायड करच्या फुडें तुकाच तूं आयक, तुज्या लाईफ पार्टनराक आयक आनी ताचे उपरांत तूं निर्धार घे. आनी तो वळखटी जावनी हो मोग संपूर्णपणी जियोवच्याक, हो मोग मुद्दर दवरच्याक मोग मेळटली. आनी थोड्याच वेळान हांगासर सेवेदी समकत तुमी एकामेका भास दितात ती भोवसर गरजेची समजून घेवच्याक. भास उगडा आसा सागी आयकल्या गी मागीर इंग्लिशान दिता हांव कोंकणीन सांगता. खंयची ती सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुजो मोग करतली, हांव तुका विश्वासी रावतली. मागीर आनी मानान लेखतली मागीर जालें न्ही. हरी एकल्याने विसरून पडचें तें इंत की भास मोरा पर्यंत हांव तुका विश्वासी रावतलो, विश्वासी रावतली. मोरा पर्यंत हांव तुजो मोग करतलो. मोरा पर्यंत हांव तुका मानान लेखतलो, मानान लेखतली. भास मोरा पर्यंत. आनी आज एका दिसाक न्ही पूण आसतो वरा तुमी दिली भास मोरा पर्यंत जियोंक आसा. दॅट इज वॉट मॅरेज कॉल्स फॉर. आनी सडीत काय सांगूंक वचना कित्याक म्हळ्यार सड सांगल्यार मागीर म्हणटा पात्रांव मस्तूल येता म्हणून. हांवें हर एक रेस्पेरा वेता आसतना एक संग सांगचें आसा. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस तो काजरी जोड्यांक जायते शिकोवन दिता. ताणें शिकोवन दिल्ल्या पैकी एक मात्र म्हाका पसंद जाल्ली हांव तुमकां सांगता. ती भोव प्रॅक्टिकल आसा. ही इट इज टायटल्ड एज वेटींग रेसिपी. तुम्ही मुस्तुरी तें काणां करतात न्हय, त्या काणांत टेस्ट येजे जाल्यार जें कितें घालूंक आसा सारक्या रितीन घालूंक जाय. पापा फ्रांसीस म्हणटा बऱ्या कुटुंबाची जिविताची बरी रेसिपी जावन आसा. तातूंत आसा 3 संगती. एक तुम्ही सॉरी म्हणून विचारूंक फाटी करूंक ना, प्लीज म्हणून सांगूंक फाटी करूंक ना, थँक्यू म्हणून सांगूंक फाटी करूंक ना. प्लीज, सॉरी आनी थँक्यू हे 3 शब्द जर तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आसात जाल्यार जावं पुरो हे नवे काजारी जोडे आनी आदले काजारी जोडे कोणाच्याय जिवितांत हे 3 शब्द आसात जाल्यार त्या काजारी जिवितांत कितेंच कश्ट येनात खंय. कोणें काय सूख करता आसतना सॉरी म्हणूंक एक रेडी रावा. कितें तुका ताजे लागीं विचारूंक आसा जाल्यार जाय जाल्यार तेंचे येवती म्हणून राखचें न्ही, प्लीज म्हणून तुमी वापरा. आनी कितेंय बरें करता आसतना थँक्यू म्हणलें शब्द वापरा. खंडीत जावन तुमच्या काजारी कुटुंबाची वेत बरें सुफळ जातलें. आनी देर इज नो परफेक्ट वेडिंग. एक संगत उडा आसतो बरा बायलान आनी एकल्या व्यक्तींच्या काजारी जिवीत पळयत आसतना तें परफेक्ट म्हणल्यार बरें दिसूंक पुरो. देर इज नो परफेक्ट वेडिंग. वी आर ऑल मार्चिंग टुवर्ड दॅट परफेक्शन. कुटुंबाच्या जिवितांत तुटफूट कश्ट येतलेच जाल्यार तुमी कितें करूंक जाय. आज लग्नाचे जिवीत तुम्ही दोघां सांगात येवन हांगासर तुमी सक्रामेंट स्वीकार करता आसतना फाटी वेता आसतना तेगा जाणां तुमी फाटी वेतात. जेजू क्रिस्त तुमकां एकवटूंक सो ते सक्रामेंटां तुमच्या सांगाता तुमच्या कुटुंबाच्या जिविताच्या पयणार वेता. सकाळीं उठता आसतना आज म्हज्या काजाराचो नवो दीस, पयलो दीस म्हणून सोम्या मुखार आलतरी मुखार येवन मागणें करा
कितेंय सोडून जाता जाल्यार सांजेर परतून न्हिदोंकच्या आदी त्या साल तरी मुखार रावून सोम्या लागीं परतून तुमी उपकार मागा आनी खंडीत जावनी सोमी तुमच्या काजरी जिवितांत आसा जाल्यार तुमच्या काजरी जिविताचें पयलीं सुफळ जातलें बरें जातलें दोन वळ सांगात मेळून एका दर्यान मेळून वळता आसतना तो मोग आनी किसडटा तो मोग संपूर्ण जाता सांब पावलून आज सांगिल्ली ती कॉलोसकारांक बरयल्या पत्रांतली उतरां परतून घरा वचून वाचा मोग जावन आसा सोंसणीक दयाळ ह्या मोगांत आमी जियेचे तर एकामेका आमी होंदून जियोंक आसा एकामेका आमी सडधोड करून जियोंक आसा एकामेका देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आमी जियोंक आसा जेजून सांगिल्ली उतरां मांजला तोंडां आयकली एका इश्टान आनी एका इश्टा जीव दिवच्या प्रास व्हर मोग ना तो मोग काजरी जिवितांत तुमी दिवच्या सॅक्रिफिसांत तुमी करच्या एकामेका करच्या सॅक्रिफिसांत संपूर्ण जाता तो मोग तो सुक्रिस्त पवित्र करून दी तुमचेर तो आशिर्वादां घालून दी आनी तुमचें लग्ना जिवीत सुफळ नंदन जावन दी म्हणून आमी मागता आनी हेंच जावन आसा देवान वेंचलेलें सोडी केल्लें तें जोडें तें कोणी मनशान पयस करूंक जायना तसलें जावन दी आमची हर एकल्याची मागणी आज विशेष रितीन ह्या सोड्या खातीर आमी भेटोवन दिवया आनी आज आनी तांणी आरंभ करचें हें लग्ना जिविताचें पयण सर्वेस्पर देव आपल्या आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हणून आमी मागया Now come together into the house of the church, so that in the presence of the church minister and the community, your intention to enter into marriage, it is strengthened by the Lord with His sacred seal. Christ abundantly blesses the love that binds you. With special sacrament, He enriches and strengthens those He has already consecrated by holy baptism, that they may be faithful to each other forever. They assume all the responsibilities of married life. And so in the presence of the church, I ask you to state your intentions. Jevin and Shirley, have you come here to enter into marriage without coercion, freely and wholeheartedly? I do. I do. Are you prepared as you follow the path of marriage to love and honor each other for as long as you both live together? I do. I do. Are you prepared to accept children lovingly from God, so bring them up according to the law of Christ and His church? I do. I do. Since it is your intention to enter the covenant of holy matrimony, join your right hands and declare your consent before God and His church. I, Jevin, take you, Sheryl, to be my wife. I promise to be true to you in good and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. I, Cheryl, take you, Jevin, to be my husband. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. May the Lord in His kindness strengthen the consent you have declared before the church, graciously bring to fulfillment His blessing within you. What God joins together, let no one put asunder. May the Lord bless these rings which you will give to each other as a sign of love and fidelity. Cheryl, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Jevin, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.